करता आणि माझ्या कडल्यान चूक जाली हें तुमी मान्य करून कमिटीची हितून चूक कांय ना आनी कमिटीन सगळें म्हाका ज्या प्रमाणे सांगलां त्या प्रमाणे दिलाय बी ती हांव तेंच्या कमिटीच्या बाबतीन हांव कांयच उलयना आनी कांय एक शब्द करून काडना तेणी आपापले जबाबदारी सगळें हें जालां पूण म्हाज्या कडल्यान ही चूक जाल्या आनी ही चूक म्हाज्या कडल्यान जावन कारागिरा कडल्यान चूक जाल्या थंय ते 3 दीस बंद उरल्या कारणान म्हाका ती लेजर सोल्डरींग सगळें हांव तुमकां सगळें फोटो डिस्प्ले करता हांगासरले लेजर सोल्डरींग म्हाका जाय तशें मेळना त्या खातीर तें काम डिले जालें हे तुम्ही पहिली कमिटी कित्याक सांगले ना लास्ट मोमेंटूच कित्याक जालें न्ही हांव नर्वस जाल्लो काम मेळोंक ना ह्या हितूनच हांव नर्वस जाल्लो कितें जावं कितें ना तेंच म्हाका कळ्ळें ना म्हणून हांवें तें म्हणलें ना काय एक खंय तरी विश्वासघात केल्यात कमिटीचो कमिटी बरोबर एक देवाचो विश्वासघात केलो अशें ना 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 असो देवाची विश्वासघात हेच्या पयलीं हांवें खूब अशीं कामां केल्लीं आसा पूण ना हांवें केन्ना अजून पासून अशी चूक म्हाज्या कडल्यान केन्नाच जावना आनी चूक जाली हांव मान्य करता हेच्या पयलीं खूब कामां केल्ली हे बरें आसा पूण कितें आसा फाल्यां सकाळीं आतां वर्धापन दिन आसा उत्सव तांकां उत्सव मूर्ती जाली आनी उत्सव मूर्ती फाल्यां सकाळीं पयलीं कशी येवन पावतली हांगासर उत्सव मूर्ती पावतली त्या बरोबर जें हांवें काम केलां पळय तें सगळें हांव तुमकां जाय जाल्यार हेजेर डिस्प्ले करून दाखयता सगळें हांव हाडून दवरलां भांगरूय हाडूंक लायला हांवें सगळें टोटल जें कितें आसा पळय तितलें सगळें हांगासर हाडून दवरूंक लायलां देवाचे पांयाचे माळे तयार आसा ते हाडूंक लायल्यात हांवें म्हणटा की बाबा त्याचे कारागीर आयोजन केल्ले आयोजक कोण एंट्री आहा कामगार आसा जाल्यार तांकां एंट्री आहा ना म्हणटा आपले सगळें हाडून दवरता तें म्हत्वाचें ना हाडून फुड्यान दवरता ती कितें करूं आमी ताची पुजा करूं जी आमची उत्सव अभिषेक मुर्ती आसा जुनी तो घेवन गेला मुंबय दवरता ही तेजी चुकीची न्हू आनी देवा कडेन फकाणां फाल्यां देवाचो वाडदीस मरे आपलो बड्डे आला तो म्हयनोभर तयारी करतलो देवाचो वाडदीस आसतना आयज तूं आख्खे तूं वयल्यान सांगता आपल्याक कांय खबर ना आपल्याक कारागीर बांदना अयोध्येचें इनॉग्रेशन जाता म्हणून तुका म्हयनोभर कळटा जाल्यार तूं आपूण तयारीन रावंक जाय न्हू तो सांगता आपल्याक थंय मूर्ती आज 3 दीस बंद आसल्या मुंबय केन्ना 1 दीस बंद आहा 1 मिनीट बंद ना मुंबय म्हणणे मुंबय गावी स्वता न्ही मुंबय केन्नाच बंद आसची ना 24/7 मुंबय केन्ना हे जाता तूं इतकी जबाबदारी आला स्वताहून तूं इतकी जबाबदारी आहा लोकांची आज आमी 5-7 जाण आमकां लोकांक जबाबदारी दिता पयलींच आमकां चोर फटी म्हणटात म्हटल्यार जाता कित्याक ते हे आसात तशे सगळे कडेन जर एका सहन करपाची शक्ती आहा जाल्यार हितून येवपाची कमिटी येवपाची तूं नगरसेवक जावपाचे किंवा हितून लोकांच्या समाज कल्याण संस्थानान येवंक जाय तुका जर हे अशी उतरां घेवपाची सहन शक्ती आला आमकां म्हणटा ते प्रॉब्लेम ना पण तेणी आयज म्हापशेकारांक फटयला देवाक फटयला देवाची तूं 3 वस्तूंतले एकूच वस्तू जायना बाबा एक वस्तूची गजाल आहा ते एक ताका शोल्डरींग मुंबय जाले म्हणजे जितके गोंयांत भांगर जाता ते सगळे मुंबयत करता गोंयचे शेट जाले आतां एकूच हितून आतां पळय तेणी आमकां बोलून दिल्लेलें आहा की आपूण आसा पळय ते 20 तारखेक दितलो म्हणून आतां तेचे एक्सक्यूज म्हणजे हीच आन्सरां दिवची ओदोळे म्हाका फोनार तेणी हेच सांगलेले की ना आपल्याक खबर ना जात्रा केन्ना आपूण मुंबय येतलो हांवें विचारलें आतां तो फुड्यानूच आहा ताका विचारलें तुवें पेपरूय वाचून हांवें प्रत्येक दिसा पेपराचेर बातमी येता हे ना आपूण आयजूच सकाळीं येयला म्हणून खंयसून मुंबयसून आरे आतां तो कसो फालशिदाद उलयता तुमकां सांगता तो सांगता आपले कामगार 3 दीस जाले अयोध्येक घातले तूं कितें करतलो थंय अयोध्येक जर तुजे कामगार 3 दीस गेले अयोध्येक कोणाक एंट्रीच ना म्हणून तुमकां सांगलें तो कशे गोश्टी उलयता कॉन्ट्रडिक्शन करता आतां पळय तो सांगता आपले कामगार 3 दीस अयोध्येक गेले आनी आयजूच सकाळीं आपूण मुंबयचेर तूं कितें करतलो मुंबय जे काम आसा तें आन्सर ना तुका तुजे कामगार अयोध्येक गेले बरें तुका एक सादो एक म्हणजे कर्टसी कॉल तुमी सांगले पळय कर्टसी कॉल म्हणून आसता की बाबा अध्यक्षाक फोन करप बाबा सांगपाचें की अशें अशें मातशें घडलां आपल्या कडेन ते फाल्यां दिवंक गावना 20 तारखेक तुवें बरयलेलें आसा हांगा 20 तारखेक डिलिव्हरी दिता तेणें सायन मारल्या आनी तरी तो आमकां फटींगपणां सांगता हय कामगार सोडूनच दिया पण तोच खंय कामगार वयतले अयोध्येक कामगार वयता अयोध्येक कोण कामगारांक कोणाक घेयना पण तेजे म्हाका एकूच प्रश्न दितात ताका 3 कामगार जर तुजे अयोध्येक गेले थंयसून जर तूं मुंबय कितें करतालो 3 दीस तूं सांगला म्हाका आयज फोनार सांगला की आपूण आयज सकाळीच येयला तेणें आन्सर दिवचो
बेश्टीतपटीपणा उलोवनाका व्यवस्थीतपणा तूं सांगूंक जाय. तूं 3 दीस तुवें जाल्यार आपूण मुंबय गेलो म्हणून तूं आयज कसो येयलो सकाळी तुजे 3 कामार अयोध्येक गेलो तूं कितें करतालो बाकीची कामां कसली कामां आसली पळय ती हांवें जाता इतली धुकलपाचो प्रयत्न केलो. तितले पांयाचे वाळे रेडी आसात, मुर्ती ऑलरेडी रेडी आसा. मुर्ती रेडी आसून फक्त ते सोल्डर करून लेजर सोल्डर करूंक जाय. जे लेजर सोल्डर करपी आसले ते थंय नासले 3 दीस. ते खंय अयोध्येक गेल्ले शेनवाराक फोन करून गेले. आनी आतां म्हणटा तूं अयोध्येक गेले रोखडेच आतां म्हणटा ते थंय नासले आनी तेंचें म्हणणें आसा आतां सेक्रेटरीचें की तुमी 3 दीस थंय कितें करताले. बाकीचे काम हांव सगळे रेडी करतालो न्ही. जे कितें आसले पळय ते माळे पॉलिश करूंक जाय, कितें करूंक जाय, ते मुर्ती पॉलिश करूंक जाय, तें सगळें काम रेडी करतालो हांव. पॉलिश करून मागीर ती सोल्डरींग करपाची आसता. मागीर सोल्डरींग करपाची आसता पॉलिश करून. ती लेजर सोल्डरींग जाय तेका. येदी व्हडली जवळ जवळ 7.5 किलोची मुर्ती ती पेटे फुगणीचेर आनी हेचेर पेट्या ह्याचे सोल्डर जायना. तेका लेजर सोल्डरींगूच जाय तेन्ना ती सोल्डर जातली. हे सगळें मान्य आसा पूण सद्या आसा त्रासान पडले कमिटी न्हू तुमकां लागून. ना त्या बद्दल हांव तेंची मना पासून माफी मागता. माफी मागता म्हटलें म्हणून जालें. फाल्यां कितें करपाचें कमिटीन अथवा लोक फाल्यां पांयां पडोंक येतले तेंच्यांनी कितें करपाचें भटान कितें करपाचें. सगळे सामान हाडला आमी भटजीचे सगळे असं फाल्यां जावन तिला प्रेस कॉन्फरन्स दिला. फाल्यां सकाळी नामस्कारांचो प्रोग्राम सुरू जातलो आनी तितून आमी म्हटलां सुद्दां शुद्धीकरण करता म्हणून फाल्यां आमी लोकांक कितें दितलें जाता. भटजीची सगळे व्यवस्था करून ठेवलेले आसा. सगळे हाडला लिस्ट भटजीन दिलेले जे लागता शुद्धीकरण ते सुद्दां घेवन येयल्या. आनी CDST राग येता केन्ना CDST आपल्याक खबरूच ना. एक वस्तू 25 तारखेक एक वस्तू 27 तारखेक हे कितें चल्लां तुजें कारणूच ना. गोष्टी सध्या तुमचे कडेन तेंच्यांनी चांदी दिल्ली अथवा भांगर तितून कितें तरी घोटाळो जाला म्हणून तुमी खंय तरी फाटीं फुडें ना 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 तितून कांय एका पयशाचो घोटाळो जावना. आनी हांव घोटाळो करपी मनीसूय न्हय. इतलीं वर्सां हांवें काम करता कारागीर हांव. पूण हांवें अशी खूब कामां केल्लीं आसा आनी लोकांनी अशी जबाबदारी म्हाजेर खूब दिल्ल्योय आसा. हेच्या पयलीं अशें केन्ना जावंक ना. आनी ह्या बाबतींत एका रुपयाचो पासून घोटाळ्याचो प्रश्नूच ना. जर सपोज आतां तुमी म्हणटा आपूण येदो व्हडले कारागीर जाल्यार ते मुंबय धाडपाची अशी गरज कितें पडली. तारपाटी आनी जे कास्टिंग मिटींग आसा ते फक्त मुंबयच करचे पडटा. हांव तर गोंयांत ते अवेलेबल ना. तारपाटी अवेलेबल ना गोंयांत. सारके व्हडले रुंद पाटे आसा ते अवेलेबल ना. त्या खातीर आमकां ते मुंबयच घेवन वयचे. केन्ना धाडलेले तुमी सादारणशे. हेका जाले आतां 8 दीस जाले. 8-10 दीस जाले हांव घेवन गेलो. 8 दिसान झपकून सगळे रेडी जातले अशें तेंच्यांनी दिल्ले केन्ना तुमकां. तेणी दिल्ले ऑर्डर दिल्ली 5 तारखेक पूण 2 चेक दिल्ले तेणी. ना ना हांगा चेकाचें लागना. कितें आसा देव कितें आसा फाल्यां जाय ते म्हणटकूच तेंच्यांनी दिल्ले आनी तुमी सायन मारूनय दिली. आपयलं तेणी म्हाका सगळें कलेक्ट करपाक. कितें 5 तारखेक ऑर्डर दिल्ली फक्त. 7 ते 8 तारखेक हांव येयल्लो हांगासर. कितले तारीख आसा हेचेर 5 तारखेक दिला तुका. 5 तारखेक सिल्वर बी सगळे 5 तारखेक मेजून मापून तुवें येला. 5 तारखेची सगळे आमचे कितेंय सांगू नाका. 8 तारखेक 5 तारखेक तुमी येयल्या. 5 तारखेक तुमी सगळे हांगासून येल्या. परत तुवें आमकां येवन गोल्डाचें कितें कितें कमी जालां तें सुद्दां सांगला येवन. सांगला काय ना. तुमकां दिसता की हांवें खंय तरी घोटाळो जाला बी म्हणून अशें. घोटाळो जावना पण तेणीचे टायमार आसता उतार आसता. पूण तेजे सगळे झाडूवाले आमचे वांगडा तरेतरेचे लोक हांगा देवळांत येवन काम करतात. आमी पेंटर हाडटा कोणाचे स्विपर हाडटा सावंड्री हाडटा वेगळो करून ऑर्डर हाडटा शब्दाक येता. आयज 1 दीस लेट जाता. हें कितें 5 तारखेक ताका ऑर्डर दिवन ताका भांगर सगळें तेजें स्वाधीन करून तेणीन आसून चेकूय ताका पावले पयशे पावले सगळें बरें आसा. उतार आसता न्हू बाबा म्हाजें पर्सनल न्हू हें. हो पर्सनल म्हाजें कितें म्हाजो घरांत कार्य करचें ना. देवाचें कार्य लोकांक आमी जबाबदार दिवचें पडटा. ताका लोकांक आमी कितें सांगतले आनी कितें उलयतले म्हणून आमी तुका आपयलें गिरीक मांद्रेकर. आमी तुका हें सांगून आयलें सत्य परिस्थिती कितें जाला ती. फाल्यां दोशी आमी ना दोशी तो आसा तेणें पटयला. आतां तो बी बाबा बेळगांवचो न्हू किंवा कोल्हापूरचो न्हू म्हापशेकारचो. तो व्हडलो म्हणटा आपूण खूब देवस्थानाचें काम केलां जाल्यार त्या पद्दतीन तेणें करून घेवंक जाय. जबाबदारी आसता प्रत्येक कामाक. तो म्हणटा सगळें हांगा गोंयांत तें भांगर हें जायना. सगळे सेट हांगा करता म्हणटा तें चुकीचें. कितके गोंयांत वेगवेगळे भशेन भांगर करता रे. कसले कसले शोरूम आहा. बाकीचे शेटींचे तेणी नांवां पिड्यार केली. आनी तेणी एक सांगलेलें आमकां ताका हांवेनूच विचारलेलें की विश्वजीत राणेची मशाल कोणी केली तर तेणी कितें सांगलां आपूण खंय मुंबय वचोंक ना बेळगांव
किंवा कोल्हापूर होतो आपण स्वतः रात्रीच बसून केला म्हणून आपण केला स्वतः त्याका काय लागना ते मशीन बी काय लागना तुवें केला म्हणून सांगला तू आणि आता हीच गोष्ट करपाक तू सांगता मुंबय येला म्हणून नाही पण मशीन लागला ते पाठो बिठो सगळं मुंबईत हाडलेलो त्याचो ते आम्ही नको तुवें सांगला आपण घरा केला म्हणून सांगला काय प्लेट लागला रेल्वेची प्लेट आसा सगळे तुझे सगळे शेतकारांची रेल्वेची प्लेट आसा ती आमकां मुंबईत लायची पडटा प्लेटी ना चोडणकर बाब स्टेटमेंट केलेलं की आपण सगळे कारागीर आपण केला म्हणून विश्वयुद्धाचे मशाल केला तू आता मुंबईत हेच मुंबई कित्याक घेऊन गेलो प्लेटी लावन मुंबईत हाडच्यो पडटात न्हय प्लेटी हांगासर नान त्यो झाडपाट्याचे व्हडले ना अनरुंद झाडपाटे ना आपण स्वतः मुंबई वचून घेवन हांगासर मागीर करचें पडटा चोडणकर बाब तुमी आतां पळय नेटान उलयतात तापोवन उलयतात पूण हितून अशें दिसना चोराचे उलट्यो बोलण्यो कश्यो हांव नेटान उलयना पण आयज परिस्थिती कितें आसा ती समजून घेयात न्हू वयल्यान तुमी कमिटी कडेन नेटान उलयतात अशें अजिबात करिना कांय करिना ही म्हाजी चूक जाल्या ही म्हाजी आनी हांव त्या बद्दल हांव माफी मागता की ती व्हडली चूक हांवें करी करूंक जावं उपकारना पण जी वेळानुसार जाली ही चूक हांवें मुद्दम करूंक ना ही वेळानुसार चूक जाली आनी हेच्या पयलीं हांवें कामां सारकी टायम टू टायम सगळीं कामां दिल्लीं आसा आनी वेळानुसार चूक जाली